जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका उर्पे सागोरा आराधन तुका सोडून दारा आराधन तुका जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका उर्पे सागोरा आराधन तुका सोडून दारा आराधन तुका. उंड्या रुपार तुली पोनासाय देवी तुजो मोग आमकां दिता. मुंड्या रुपार तुली पोनासाय दैवी तुजो मोग आमकां वसाय. कुरपेन तूं आमकां नेटोन आसाय पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. उंड्या रुपार उंड्या रुपार तूं रिपोन आसा तुजो मोग मांडून आसा. तूं आमकां रिपोन आसा. हर एक मेटां देखून भावार्थाची मेटां त्या जेजू सांगाता एक जावची मेटां त्या एकपणान जियोवची मेटां आनी तेंच एकपण बघूंक आतां आमी ह्या साक्रामेंताच्या सांगाता आमचे दीस खंचून दिंबेर वा बसून आमी हांगासर आसा. आमचें मागणें जावं दी आज जेजू म्हाका तुजे सांगाता एक कर. तुमची जाप जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. म्हज्या जिणेन कश्ट येताना जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. म्हज्या जिवितांत संतोत येता आसतना जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. म्हज्या जिणेन निराशा उदेताना जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. जेजू म्हज्या भुरग्यांनी वाट चुकोन गेल्ल्या त्या वेळा जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. आवय बापूय जावन हांवेंच बरी वाट सांडल्या त्या वेळा जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. आमचें कुटुंबाचें मागणें करच्या वेळा जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. येवकरिस्ताचें बलिदान हांवें भेटयता आसतना जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. म्हज्या जिणेन निराशा वोवदेवन म्हाका वाटच दिसनातल्या त्या वेळा जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. हांवें आराधन करच्या वेळा जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. हांवें रेतिरेंक वेच्या संदर्भार जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. हांवें वैयुक्तीक मागणें करता आसतना जेजू तुजे सांगाता म्हाका एक कर. तर जेजू सांगाता खंयच्या रितीन तुका एक जावंक आसा जावं पुरो तूं एक मोतींत इरादो घेवन आज आयलाय कसो लोगी एक उपकार जायचे पयलें माग जेजू म्हाका तुजे सांगाता एक कर. तें पयलें आसा जें आमच्या जिवितान. Before asking anything, God unite me. देवा तुज्या सांगाता म्हाका एक कर. मौनपणान थोडो वेळ जेजूचो जेजू सांगाता एक जावंक तूं माग. तुजी दिश्ट तीच आसूं दी, जेजू सांगाता एक जावची. सतमंता देवा सर्वदिदार बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याला गर्भे समवलो अवकार मरियेतावन जन्मलो पांच पिला ताणें कश्ट सोंसले ताका क्रुसार चडलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर्वदिदार देवाच्या उच्चार बसला थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुंचवी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भरोस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा, उदक खंय पडना त्या सुवातेर आसा. ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात, तुमच्या खातीर आमी मागतले हांव. आमचे मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रेम देव आनी फॉदेश जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रेम देव आनी फॉदेश जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रेम देव आनी फॉदेश जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा. आणि आमेन. आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत, आत्मा आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या जेजू फरीकपणापासून हांगा आसता जण एकल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता, ऑनलायन ऑफलायन ताची गरज तुज्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्या तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत ससनाच्या कर. बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या चौथा खंड मागता म्हणजे जेजू फलाच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज दिल्या जाणेकर शांती समाधान बेसम आशीर्वादा कष्टाने सकाळी ते तुमच्या बसून आसा. ह्या पावसाची जालारी तुझे बरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा. दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा. जेजू तांच्या आदारा पाव तुझी काकूत आमचेर वतय सम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा. जेजूच्या कडेन कश्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुमया आनी सर्वांतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणा मोगाळा जेजू, आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता. हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कश्ट जाल्यांक तुझ्या मुखार उबारता. सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता. येसू म्या जेजू, आयचे सायले सगळे युवा जाणां ते दैवी सक्तेन बोल, तुझ्या कृपेन बोल, तू दैवी सक्तेन बोल, अभिषेक कर, आशीर्वादित कर. जेजूच्या कडेन कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कडेन कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणा. एक जावन आयच्या दिसा डिफरंटली एबल्ड अपंग जावन आसच्या भुरग्यां पासत जावं पुरो, आमकां जायत्यो पिडा आसात, मोतीचें समाधान ना, जायत्यो संगती आसा. आतां सोम्या सांगाता एक जावन मागया. जेजूचे आशिर्वाद घेवया येदा वाडा सक्रामेंत. प्रातुच्या हे देवा, वेची सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या चडवणेचो फळ सदांत आमचे थंय आमी बगी सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.